आपल्याय मन आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटय दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आज तुका दिता कोतकोती आर्गां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आज तुका दिता कोतकोती आर्गां आमी चोडलां तुदें सरपोत वेदार भिवन पूण मोगान आयलां ह्या वेळार पांय कोर किरकोळ काळजां आमची तोयार दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार पांय कोर किरकोळ काळजां आमची तोयार दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार आपयलाय मन आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटय दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आज तुका दिता कोतकोती आर्गां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आज तुका दिता कोतकोती आर्गां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं येया ह्या मिसाक आमी आतां सुरू करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं क्रिस्ताताई मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज जर कोरोना नासलें जाल्यार खंडीत जावन आमी प्रत्यक्ष रुपान हांगासर आसता आसल्या श्रायनांत तरीकी देवान आमकां खरंच ताच्या एका कृपेन हे ऑनलायन मीस आयकूंक एक अवकाश दिला देखून तुमी सगळ्याय हांगासर आसात हे मोतीन दवरून हे मीस आमी ह्या संगतेस आसाव तुमच्या सर्व त्या सवां खातीर आज हे बागी मीस आमी समर्पीत आसतना आमकां लोक जमो पळोवन मस्त सवय सबार लोक हांगासर येतालो वतालो मेळटलो उलयतले पूण आज आमी अशेंच उलया देवा लागी आनी एकमेका लागी कित्याक आमी आयच्या दिसा हें पळयत आसतना आमचेच सांगात बसून सबार कडेन लोक हे मीस पळयत आसा आनी हांव तुमकां जरी पळयना जाल्यार मुखार आमच्या काळजांनी पळयत आसा देखून हे एक अवकाश दिल्ल्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया ही एक घडी आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया आमी ह्या फेस्ता दिसा विशेश करून नियाळ करता फ्रातेली तुत्ती जे एन्सिक्लिकल आमच्या पापसाहेबान दिल्लें जावन आसा इगर्ज माते खातीर आमी सर्व भाव आनी भयणी आनी आमी सर्व भाव आनी भयणी खंयच्या रितीन जावन आसा खंयच्या रुपान जावन आसा हें आमी वाचपा उपरांत पळयव्या देखून ह्या मिसाक आयते रितीन आमी फावो जावचे खातीर आनी आमकांच आमी तयाराय करचे खातीर आमचे तावन कितेंय सूख जालें जाल्यार दुसऱ्यांक बोगसूंक आमी खंय सुकलां जाल्यार या इतर कितें आमचे मतीन आसा जाल्यार आमी देवा लागीं जावन आनी एकामेका लागीं जावन बोगसांनी आमी मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बगीम सदां जावकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदवीदार देव आमची काकूळट करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोम्या काकूळट कर सोम्या काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर
कर, काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा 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 देवाकून सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळिये. तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उसव्यात बसलाय आमची मागणी ऐकून घे. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या देवा, सगळ्या मनान तुजी भजन करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आत्म्या वरवीं आमी जियेत हांव देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. सांव पावलून गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. आनी आतां हांव तुमकां सांगता, आत्म्या प्रमाणे चला. त्या दाळा रक्तमांसाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करची नात. कित्याक कुडेच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शाक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्याक विरोध. एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ल्या वरवीं तुमी करूंक अपेक्षिता ते तुमच्या वरवीं करूंक जायना. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्राकाल नात. पूण आत्म्याचें फळ हे मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विस्वासीपण, बोळेपण, स्वदमन असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना. जी कोण क्रिस्ताची तांणी आपली कूड तिच्या ओडण्या आनी आशा समेत कुर्सार मारल्या. आत्म्या वरवीं आमी जियेत हांव देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष. जेजू तुजी उतरां दोळ्याचो उजवाड. जेजू तुजी उतरां जिणेचो विश्वास.
जेजू तुझी उतरां ताणलेल्यांक उदक जेजू तुझी उतरां भुकेल्यांक जेवण जेजू तुझी उतरां मेलेल्यांक जिवीत जेजू तुझी उतरां रोतेल्यांक बुजवण जेजू तुझी उतरां अपराध्यांक माफी जेजू तुझी उतरां गुलामाक सुटका Alleluia tuka Bapa Alleluia tuka Putra Alleluia पवित्रात्म्या Alleluia देवाक मोरत्या Alleluia देवाक मोरत्या सरस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. एक दीस शास्त्रां भितरलो एकलो उठून जेजूची परीक्षा करचे इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. जेजून ताका सवाल केलें, नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा, तूं तें कशें समजताय. ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळे तुज्या काळजान, सगळे तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन आनी सगळे तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेलयसोय मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी तुजी जाप, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जडतलोय. पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण. जेजू ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो, एक मनीस जेरुजलेमांतावन येरिकोक देंवून वेतना सोरांच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचें सगळें नागायलें, ताका मारन गाय केले आनी अर्द जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवून वतालो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगलेन चलतच रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतालो एक सामारियागर ताचे शर्शीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागीं सरन ताच्या पांयाक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदलें. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एका छात्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा छात्राच्या मालकाक रुपयांची 2 नाणीं दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय ते पाटी येतना हांव तुका फारीक करतां. ह्या तेगां भितर सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो म्हूण जावंक पावलो म्हूण दिसता. शास्त्र्यान जाप दिली, ताची दया केली तो. तवळ जेजून ताका सांगलें, वस आनी तूंय तशेंच कर. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय
म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, शास्त्रान जाप दिली, ताची दया केली तो. तवळ जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. आज आमी बाळक जेजूचें, मेरेन जेजूचें फेस्त संभ्रमतां आनी आमकां आयचे दिसाचो संदेश जावन आसा, आमी सर्व भाव आनी भयणी. कित्याक आमच्या पापसाहेबान हें एन्सिक्लिकल आमकां दिलें आनी तेंय ह्याच काळार आमी जाणाव कितें घडतेस आसा. कोरोनाच्या ह्या काळांत सबार लोक पिडेनी मेलो, थोडो पोटाक खावंक नासतना मेलो, भुकेन मेलो, आनी थोडो मोतीक आनी काळजाक समाधान नासतना वळवळते आसा. भुरग्यांची इस्कालां बंद, थोड्यांचें काम गेलां. तर अशा संवसारांत आमी जियेत आसतना चुकला कोण म्हूण आमकां सावल पडटा संपुरो. हू इज एट फॉल्ट? आनी कोणाच्या पातकांक आमी हें फारीकपण दितेस आसां. सूख कोणाची जावन आसा आनी भोगूंक कोणा मेळटें आसा हें खंडीत आमच्या मतींत आसतलें. कित्याक आज खंयसर आमी बसून आयकता हें मीस आमकां भोगता संपुरो कितेंय आसलें जाल्यार कितलें बरें जाता आसलें, पूण तशें ना हें खरें. आनी देखून आयच्या दिसा आमकां पापसाहेब म्हणटा की आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन आमची काळजां बदलून हाडूंक आमकां गरज आसा. आमची मनां बदलूंची आमकां गरज आसा. कित्याक आमी आमच्याच संवसारांत बुडोवन रावल्या मनशां जात म्हणून. तर त्या मनशा जातींच आमी जियेत आसतना म्हजें आनी तुमचें कर्तव्य कितें आनी आमी कशें रावूं जाय तें आयच्या वाचपान दिलां आनी तें आमकां त्या एन्सिक्लिकलांत वाचूंक मेळटा. देखून आज आमी हो संदेश आयकत आसतना एक ल्हानशे काणी असो म्हाका उगडास येता. एका माणक्याक आयदनान घालून गॅसार दवरलें गई आनी त्या मनशान हळतार तो गॅस चालू केलो आनी सिमर म्हणटा न्ही लव दवरलो एकदम गॅस. माणकूब बरो नासलो भितर आनी इल्ले वेळ उपरांत कशें तें टेम्परेचर सट्टे गेलें गी ताका आनीक बरें लागूं लागलें. ऊब मेळटा म्हणटा न्ही आमी, ऊब मेळटा. ही फील वॉर्म. ताका बारी बरें लागलें आनी इल्लेशें कशें टेम्परेचर वाडत गेलें गी तशें ताका कळ्ळें की ताचे हात पांय आतां सोडूंक ताका जावनात. कित्याक तें उदक इतलें कोतकोंतोंक लागलें गी माणक्यान चिंतलें हांव बऱ्या जाग्यार आसां, पुरो बरें चल्लां, पूण कशें कतकोतोक लागलें तें माणक्याक कळोंकूच ना आनी माणक्याचो जीव तातूंच गेलो. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमकां ही एक ताकीद जावन आसा. इट इज ओके टायप. आमच्या जिणेंत कितें घडटा गी ताचेर आमी जर नियळ करना, आमी खंयच्या रितीन दुसऱ्या सांगाता मेळटा करता उलयता बोक्षिता गी मोग करता गी मोतेंत हागेन धरून बसता गी, जर हेचेर आमी नियळ करना गी तेच माणक्या भशेन आमची जिणी जातेच वता. आमकां कळना, आमी चिंता ओके हें संवसारांत चलता, इतलें चलता, इतलेंय चलता आनी इतलें चलता म्हणटा आसतनाच संवसार कोतकोतोंक लागता. आनी तस्सो खतखत आयचे दीस आमी पळयता. कितल्याय वर्सां जावन तेंय घडोवन आयलां गी एकच मार्चांत आमी जाणाव कितें जालें तें. ताचे उपरांत सगळेंच कितें आसा पुरो बंद जालें. हाका कारण तुमी आनी हांव म्हूण सांगयत गी काही ना तरी काही पळयत आसतना आमी सगळें हाका कारण जावन आसा. देखून पापसाहेब म्हणटा सांत फ्रांसीस सावऱ्यान कशें सांगिल्लें गी की सूर्य म्हजो भाव, चंद्र म्हजी भयण, आख्खो संवसार म्हजो, आख्खो लोक म्हजो, तेंच आमी आयचे दिसा म्हणा जाय. मुखलो कोण आसा गी, पेलो कोण आसा गी, तिसरो कोण आसा गी, आमी एकामेका भाव भयणी जावन आसा. एकामेकाचो आमी मोग करी जाय, एकामेकाक भोगसणी दी जाय. कित्याक खंयसर भोगसण ना गी, खंयसर मोग ना गी, खंयसर एकामेका समाधान ना गी, थंयसर कितें ना तरी कितें वादळ येतेच आसतात आमच्या काळजांत. आनी आमकां कितें करूंक जाय गी आमी तें करूंक शकना. तेच माणक्या भशेन इल्लें जाता आसतना आमकां बगना.
फॉर एग्जाम्पल होमवर्क आयचें करूं ना, फाल्यांचें करूं ना, परवांचें करूं ना, एग्जामाच्या वेळार कंडा पडटा टेन्शन. पुराय दिसाचें सांगात घालतना तो पर्वत मस्त व्हडलो जाता न्ही आमकां. तशेंच आमच्या जिणयेंत कितें हाच्या पयल्या वाचपान सांगलां की जर आमच्या जिणयेंत समाधान, संतोष, मोग, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासीपण, बोळेपण आनी अशें जाल्यार सांगतीक जें कितें आमी मान दिवना गी तशें त्या वेळार आमची जिणी त्यात माणक्याच्या जिणये भशेंत त्या कोतकोत्या उदकांत हळतार काळजाच्या रुपान मोरोंक लागता. आनी देखून हर एक संगतीचेर आमी नियाळ करचें गरजेचें जावन आसा. आयच्या संवसारांत कितें घडटा की सुबार लोकांनी आयच्या दिसा प्राण सोडला ह्या पिडे खातीर. सबार लोक काळजान त्यांनी मोतींत वळवळते आसात. सबार भुरग्यांक इतले बोंग जाल्यात तांच्या जिणयेंत शिकता आसतना. सबार लोकांचें काम गेलां. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, जर आमी स्वता जावन ह्या लोकां खातीर मागिनागी, आमच्याच लोकां विशीं चिंतिनागी आनी ह्यो संवसार आमचो केदार म्हणसर कर्न घेनागी, तशें रे खंडीत जावन कश्ट आमच्या जिणयेंत आसतले. देखून आज आमी विशेश मागया आमकां ही ससाय मेळचे खातीर, हें एक देणें मेळचे खातीर. आनी अखेर करता आसतना दोन संगती तुमकां तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता हांव. आमी कोरोनाच्या काळार केदार सडस कोरोना जावन आशिल्लें, आमकां भायर वचूंक जायना आशिल्लें. त्या वेळार आमी विशेष परमिशन घेवन महाराष्ट्र प्रबंध सेवा मंडळ खंयसर हांव आसांगी आमी आदिवासी खेड्यांनी वचोन, गांवांनी वचोन थंयसर जेवण म्हणा या तांकां कितें जाय तांदूळ नातल्यार दाळ आनी परत दिवन आसतलें हांव. एक दीस अशें जालें की एका जाग्यार आमकां तेंचो लोक जमो कंट्रोल करूंक जावना. मस्त जाण आयले, कोणा कडेन आशिल्ले की ते आयले, कोणा कडेन नासले की ते आयले, पूण ते पाठींसर उरले. आनी आमी केदार म्हळें गी की ह्या रुपार आमकां खंडीत जावन तुमकां सगळ्यां खातीर दिवंक जावचें ना. आनी देखून कोणाक गरज आसा की तांणी मात्र पयलें घेवचें, कित्याक तांच्या घरा आयच्या दिसा कितेंच ना. तुमच्या घरा आयच्या दिसा खातीर आसा, तुमी फाल्यांचें चिंतून आयच्या दिसा हांगासर येते आसात, पूण ह्या मनशाच्या घरा आयच्या दिसा सयत ना. तशें आशिल्लें पयलें हांवें म्हूण सांगलें हांवें. तरीकी तें लोक जमो तसोच थोडे इल्लेशे फाटल्यान गेले. तवळ एक मनीस येवन मुखार म्हणूंक लागलो की बाबा म्हणटात आमकां, फादर म्हणनात, ह्या लोकांक पुरो हांव भायर काडटा. कित्याक म्हाका गुत्त आसा तांगेर आसा, फादर आमगेरय आसा, म्हाका गरज ना, 2-3-4 दीस हांव मॅनेज करता, पूण ह्या लोकांक तुमी दिया. तो लोक मदें आयलो की हांव मुखार रावतां, कितेंच भियेनाकात, तो जावन असो हुस्को. म्हाका फाल्यांच्या दिसा कितेंच ना, पूण हांकां आयच्या दिसा कितेंच ना. कोणाक आमी दिवंक जाय तर हांकां आमी दिवंक जाय. दुसरी गजाल, येता आतां युवा टायमार डिसेंबरांत आमी रातीं गाडयेक हांवून कांबळ, क्विल्ट आनी ब्लँकेट्स दिवन आशिल्ले हांव. खंयसर लोक न्हिदलो आसा की रातीचो, खंयसर त्या ब्रिजा सकयल म्हणा किंवा न्हंयच्या देगेर म्हणा थंयसर वचून आशिल्ले हांव. अशें वता आसतना आमकां पळोवन तेंय परत्यान एक लोक जमो सुद्दां आयलो. तांकां बगला सांग पुरगी आमकां आतां कांबळी मेळटात म्हणून, पूण दिवंक गेल्यार सगळ्यां खातीर कांबळी नात. तवळ एक म्हाताऱ्या अशा मनशान आमकां सांगलें की सर तुमच्या लायक कांबळी खंडीत जावन उणें आसात म्हणून बगता आमकां, कित्याक तुमी दिवंक तयार नात, पूण आमकां दिनातल्यार व्हडना. तेय न्हिदल्यात तांकांय दिनातल्यार व्हडना. हांगा तावन 1 किलोमिटर अंतराचेर तेय लोक जमो आसा. तांच्या लागी कांबळ सोडा, तांच्या लागी बेडशीट सयत नात, तुमी वचून तांकां दियात म्हणालो. आनी अशें एक मनशां पण पळयत आसतना खंडीत जावन बगता की आयच्या दिसा देव थंयसर आसा, तांच्या काळजांत आसा. कित्याक तांकां म्हज्या किसट गरजा, देखून हांवें तांचे खातीर पावचें गरजेचें. आनी हांवें म्हाका नाका म्हूण सांगचें गरजेचें. ताकाय दी म्हाकाय दी न्हय, ताका पयलें दी, मागीर उरल्यार म्हाका दी, तें जावन आसा मनशापण. देखून आज आमी विशेष मागया. हे आज आमी कितें वाचल्या, दुसऱ्यांचो या पेलो म्हळ्यार कोण दया दाखयता गी तोच पेलो, कोण बक्षिता गी तोच पेलो, कोण मोग करता गी, समाधानान रावता गी तोच म्हजो पेलो. आनी देखून ह्या कृपे खातीर आमी आज विशेष मागया आनी देवाची ससाय आमी मागया. पवित्र आत्म्याच्या बळा खातीर आमी मागया. आमेन.
बाळक जेजू पदवेदाराक नोवेन सांगात आमी म्हणया, ये जेजू तुवें जें सांगलां मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. मोरी तुजे भोव भगवंत मायेचे मजतीन हांव दारार मारतां, हांव सोदतां, हांव मागतां, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हूण मागतां. आमकां कितें जाय तें आमी हांगासर मागया. ये जेजू तुवें जें सांगलां सगळें जें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मोरी तुजे भगवंत मायेचे मजतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतेन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारतां म्हूण मागणें आयकून घे. कितें जाय तें आमी हांगासर आतां मागया. ये जेजू तुवें सांगलां सर्ग आनी संवसार समतलो पूण म्हजीं उतरां केन्नाच समची नात. मोरी तुजे भगवंत मायेचे मजतीन हांव विश्वासतां म्हजें मागणें फळोदेख करतलोय म्हूण आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. तशेंच एक घडीभर मागया आमी त्या सर्व लोकां खातीर कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा की कोणी आमच्या मागण्या खातीर विनंती केल्या की सबार लोक हॉस्पिटलांनी, वृद्धाश्रमांनी, आमच्याच कुटुंबांत जे आमची कुटुंबदारां पिड्यान वळवळतात आसांक पुरो, हे कितेंय कश्ट आसांक पुरो, तांचे खातीर मागया. कोणाक बगसूं जाल्यार, कोणाक जावन बगसणें जोडचें आसा जाल्यार तांचे खातीर आमी मागया. आमच्या देशांत कितें घडटा त्या खातीर आमी मागया. आमचे शेतकरी सिंगूर बॉर्डर आसात, कितल्याय म्हयने जावन तांच्या कश्टांनी तांच्या मेहनतींनी आमकां जेवण मेळटा. आयच्या दिसात ते कश्ट ते आसात तांचे खातीर आमी मागया. आमच्या इगर्जमाते खातीर, आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां खातीर, आमच्या सरकारा खातीर आनी सर्व त्या लोकां खातीर, आमचे ह्या रस्ते खातीर आनी ज्या कोणाकय मागण्याची गरज आसा की तांचोय आमी उडास काडया. सर्गींच्या बापा, आमचे सर गरजो तूं जाणाय आनी आमकां तूं बऱ्या भाशेन वळखताय. आमी खंयसर चुकता, खंयसर बरें करता हेंय तूं जाणाय. आयच्या दिसा आमची जिणी बदलून हाडूंक, आमचें मन आनी काळीज बदलून हाडूंक आनी मोगान रावंक तूं आमकां आपोवणें दिताय. तें आपोवणें आयकून त्या आपोवण्याक उलो दिवचे खातीर तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी तुजी सकत आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटोवणी. कानिको ये बापा भेटैता वाच तुका स्वीकार कर ये बापा. उंड्यावायना संगी भेटैता हे देणे पवित कर ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानी मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या देवर जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानी मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या देवर जीवन आमचे नंदन कर. याजक बापा संगी अर्पिता ही जिणी पवित कर ये बापा. सेविक तुझे सदा समर्पित सर्वदा
अमर तुकारी बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानी मोगान दिता तुका. आशीर्वाद कर मोगान तुझ्या देवा, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदर देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सरेस्पर मानून घेवं. सरस्पर आमी तुजी साकरां तुजे वेदेचेर ही दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्वरातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदधरा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दां वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कर्मरयेचे उदारी. ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें. आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण ताणें उगडापें केलें. आनी ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन एकाच तळ्यांत आमी आतां गायता. म्हणून आमी तुज्या आनंदाचे महिमेन तुजी कीर्ती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचर्गी तुका जय जय. उंचर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त ही गयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातेच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त ही घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्था सोगोट परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनः जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्यास सोम्या जेजू आम्ही यात्रेकता. तुझ्या येण्यास सोम्या जेजू आम्ही यात्रेकता. बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि ही सदवणाची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सरस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, लुट्स डॅनियल आमचे गोळी बापा आनी सगळे जे की वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखमळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरिये देवाचे मेळ सांगाती भगेवन धर्मदूता आनी सहरुकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सरवंदाची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थना धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सरवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी, शांती दी.
ही पळयात देवाची शळी जी आमकां आयच्या दिसा एकामेकाचेर मोग करूंक आनी दया दाखोवंक आपयता ती. हे शळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगला जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हाजर आसाय म्हूण हांव पात येतां. हांव सर वस्तू प्रास चड तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसात जी तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदेकच हांवें वेगळासर जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. खुशे मनान गरीब ती सुभागी, सर्गींचें राज तांचें. शांत ती सुभागी, प्रितुम तांचें दायज. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळ बापा, सरवण्याच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी ससण्याच्या सुखाक पावोंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार्थ सदांच स्थिर उरो आनी वाडत वसो. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या भोवनी भणीनो, अकरच्या अभ्यासा पयलें मागता हांव तुमकां समेस्तांक भागी आमच्या बाळकांनी मिनून जेजूचें फेस्त. सर तुमच्या कुटुंबदारां खातीर, तुमच्या सर्व तेसावां खातीर तुमची कितेंय मागणी आसात की ती मागणी देवान आयकोवचे खातीर आज विशेश तरान मागला आमी आनी खंडीत जावन त्याच भावार्थान आमी मुखार वचोवया आनी घरा एकामेकांक आमी हॅपी फिस्ट म्हणून सांगो न्हू. संतोशानच घरा खंयसर आसावंगी थंयसरच हें फेस्त आमी करया. आमचे खातीर तुमचे मागणी सदांच आसूं दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येत क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
perpetual poverty, chastity, and obedience. Baruch Jezu, diszcz galamczer, sumis tudzia burgianczer. Baruch Jezu, diszcz galamczer, sumis tudzia burgianczer. Rakam katu, palam katu, saram garjit vignan. Baruch Jezu, diszcz galamczer, sumis tudzia burgianczer. Putra sowe, amkar bari आशीर्वादी आमकां. जेजूच्या पवित्र काळजान भुरग्यांक आमकां दी तुजे आशीर्वाद. भगवान क्रिस्ताचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे नवे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.